वर्गण हांगा जे कलवट आसा थंय जेन्ना फाटले एक म्हयनो पयलीं अनसिजनल जेन्ना पावस आयलो अचानक आनी उदक आयलें आनी हांगा जी पाली नदीची हें जें कलवट आसा जें उदक येता थंयच्यान झाडांची झाडां आसा ती पायपाक भरून उदक ब्लॉक जालें आनी तें उदक आसा तें भायर येवन इवन हो रस्तो सुद्दां डॅमेज जाल्लो. हें जेन्ना जातकीर इन्सिडंट दुसरे दिसाक आमी आमच्या पंचायतीचे जे लोकांनी आमकां इन्फॉर्म केलें पंचायतींतल्यान आमी तशेंच आमचे तलाठी येवन हांगा आमी इन्स्पेक्शन करून गेले आनी आमी आमचो रिपोर्ट सबमीट केलो. ताजे नंतर आज नेत्रावळीचे सरपंच आनी जेई तांकां घेवन आज परत घेवन आयले ज्युनियर इंजिनियरां आनी ताणें आज पाहणी केली आनी ताणें आमकां सांगलें हें करून दिलां की प्रायोरिटीचेर हें काम करून दितलो. कित्याक जशें आमी सांगिल्लें की हो पूल अत्यंत सारको डेंजरस जाल्लो आसा आनी ह्या मुखार गांव आशिल्ल्यान हांगच्यान येरादारी करप सुद्दां तितलें खूब रिस्की आसा. सो तांणी हांगा पळोवन तांकांय हें पटलें. तांणी हांगचें सविस्तर हें रिपोर्ट जे कितें फोटोग्राफ्स तांणी व्हेले आनी तांणी सांगलां की पयले प्रायोरिटी बेजिसाचेर हो जे कलवट आसा ते तांणी बॉक्स कलवट करचें सांगलां कित्याक उदक परत ब्लॉक जावपाची शक्यता आसा. सो तातूंतल्यान प्रायोरिटी बेजिसाचे रोड आनी हें सगळें हांगा काम जातलें म्हणून तांणी सांगलां. आतांच गांवच्या लोकांनी सांगलें की स्कुलाची बस कारण बांदवाडा टू वर्गण म्हाका दिसता जवळ जवळ मोर दॅन 2 किलोमिटर आसा. सो ही 2.5 किलोमिटर भुरगीं जर तर भुरग्यांक थंय देवून ती आतां ट्रॅव्हलिंग करता. सो दिसाचे प्रत्येक डे टू डे बेसिसान लोकांक ह्या रस्त्या खातीर आज त्रास जाल्ले आसा. सो म्हजे संबंदीत PWDचे खातें आसा तांचे कडेन एक रिक्वेस्ट रोकड्या रोकडें हें जावन जाता तितले प्रायोरिटीचेर मोस्ट अर्जंट करून तुमी हाजेर हें करचो. रस्त्यान दुदाचे दूध घेवन वचपाक खावड पेण हाडपाक तेजी गरज आसा. तशेंच मोठ्या वाहनाची गरज आसा येवपाची तेन्ना जाता तितले बेगीन गांवचो रस्तो जावचो अशें म्हणून आमी सांगता. भात सारें ते सगळे येवचे रस्त्यान हाडटा. रस्त्यान हय रस्त्यान आनी शेत कसोत कसो गाडी ट्रॅक्टर हे सगळे रस्त्यान हाडटा. ह्याच रस्त्यान हय ह्याच रस्त्यान गरज आसा. गरज आसा मेन म्हणल्यार आतां स्कुला बस सद्द्या हांगा येना बांदोड्या म्हणल्यार येता आनी भुरग्यां देवून वयता त्या रस्त्या लागून हांगा येना ती. सो रस्तो मातसो रिपेर जाल्यार हांगा भुरग्यां म्हणल्यार हांगा हाडून ड्रॉप करताली पयली ड्रॉप करताली. हय.